Nixon Vaz, sarpanch village panchayat Cavelossim आनी म्हजे बरोबर आहा आमगेलो वन ऑफ the 5 member आनी फिशरमॅन आनी मोपरावेलो वॉर्ड नंबर 2 आचो पंच. आमी आयज village panchayat Cavelossim along with fishing community जे आमचे फिशरमॅन भाव आहाय तेंचे घरां लागून आजी एक मिटींग आसली. सो आमकां एक कांय म्हयन्या पयलीं एक डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीजान एक हें हाडलेलो, नोटिफिकेशन हाडलेलें, मिन्स जे फिशरमॅन आहाय ते घराची सर्वे करची आनी जे कोण फिशर घरां भायर तेंगेले एक्टिविटीज जावं दुसरें कितें काम करताय, झाड शिंवपाचें, नुस्त्या सुकोवपाचें, नुस्त्याक जेलान घालपाचें वो आनी कितलेंय तेंगेले कूड, सो एक सर्वे करपाक तेमी आमकां एक इन्फॉर्मेशन दिलालें. सो आयज आमची ती ड्राफ्ट कॉपी आमी सगळे आमगे लोकांक दाखयल्या आनी जे लोकांक कोणागेली घरां कोणागे सर्वे जेन्ना फिजिकल सर्वे केल्ली डिपार्टमेंटान along with 5 member fishing community तेंगे नांवां गायलें, तेजी आमी ड्राफ्ट कॉपी आज आमी मालवली आनी ओवरऑल सगळो लोक हॅपी आहा. आपणागेली दाखयलो ती सांगलो ती घरां गायलें. पूण हेच्या मुखार आनीकूय थोड्या लोकांगेली कोण चुकोन उलय जाल्यार थोडे लोकांक आमकां नांव दिलें, सो आमी ती नांव घालपाक मागतले. आयज इम्पॉर्टंट आहा कित्याक आयज आमगेलो ट्युरिस्ट एरिया ती गोंय ट्युरिजम आज जाला आसतलें, पूण जेन्ना आमगेलो हो सगळो कावेलोसीम विलेजान रावतालो हो लोक सगळो आमगेलो fisherman, specially Mobor fishing community, toddy tappers, नुस्त्या विकपी, बोट मारपी, पाग्यार मारपी जावं तो तिसर काडपी, हे सगळे हितून येताय. आयज कितें जाता तेंकां ते डिस्प्लेस जावपाक जायना. आयज ट्युरिजम कडेन वाडल आसतलें, बट इम्पॉर्टंट लोक इम्पॉर्टंट रोल म्हणल्यार आमगे पंचायतागेलो हो सगळो लोक पळय रावतालो, तेंगेली नांवां, तेंगेली घरां, तेंगे आयडेंटिटी, तेंगेले सगळे आसपा जाय. सो हांव मागता सरकारा कडेन जाता तितले हेच भाशेन सीआरझेडाचोय थंय फायनलायज करचो. आयज सीआरझेड म्हणल्यार लोकांक कांय करपाक मेळना, पोट भरपाक मेळना. आयज फिशरमॅन आहा तो टॉडी टेपर आहा तो आयज आपणाक थोडो धंदो करता, म्हणजे कितें करता, एक रेस्टॉरंट घायला, कोण वॉटर स्पोर्ट्स करता, कोण 2 रूम भाड्याक दिता. आयज हे आमकां गव्हर्मेंटान हेल्प करपाक जाय. So I request the government to conduct and to finalize the surveys once and for all. So सगळो लोक आमगेलो शांतीत रावता. सीआरझेड म्हणल्यार कितें सगळो लोक भिता, पूण इश्यू कितें आहा तेका घर रिपेरूय करूंक मेळना. आयज तेंगे भुरगीं भायर गेले, भुरगीं शिकले, कोणाचे दोतोर जाले, कोण इंजिनियर जाले, तेंकां आयज घर सार करपाक मेळना, घर रिपेर करूंक मेळना. So I think with this survey I think they will get benefit आनी तेंच्यांनी घरां आनी आपणाक जाय ती रिपेर करून जो बांदपाकूय जाय जाल्यार मेळटलें. So once again I'm very happy. So I'm thankful for all the fishing community and all my ward members and my panch members and for all the members to completely giving cooperation in this survey. Thank you.